प्रेज जीसस एवरीवन. आज आम्ही सलोन आसात. रांचीचे एक मस्त इंटेरियर विलेज आसा थंय आमी सलोन आसात आणि तुमकां भायर पळयत पुरे काळोख जाला. मस्त क्लाउडी जाला. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. जाऊन पुरो तुमकां भोगताले सांजर जाली आसताली, बट ना, सकाळचे 7 वरां जाल्यात आणि सकाळी सकाळी उठून आमी 7 वरां देवाचे उतार प्रगट करूंक बैसरल्यात. कित्याक म्हणल्यार आमकां खंय वचोंक आसा. ते मस्त पयस एक रान विलेज आसा, रानांतले विलेज. 2 घंट्याची वाट आसा आणि आमकां सलोनचेर आसा 2 घंटे पयस. तुमकां पळयत भायर रोडार पुरे गाडयो लायटी घालून येवन आसात. कित्याक म्हणल्यार भायर मस्त काळोख जाला, मस्त वारे मारता आणि आता जोर पाऊस येवचार आसा. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. बट काले ह्या संदीत देवाचे सुसमाचार प्रीच करूंक सैतानाक रावंक साध्य ना. सो तशें आमी बैसरल्यात. तुमकां पळयत क्लाउड्स ब्लॅक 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 जाल्यात. मस्त क्लाउडी जाला, बारी थंड लागून आसा आता. प्रेज गॉड, थंड वारे मारता. थँक्यू जीसस. प्रेज गॉड. आणि जेजूक आमी अर्घा दिता की काली आसोन दीत, पाऊस आसोन दीत, ऊन आसोन दीत, दग आसोन दीत, थंड आसोन दीत, काली आसोन दी. देवाचे राज प्रगट करूंक कोणाचे रावंक साध्य ना. हे आसा आमचे वॉरियर सिस्टर भगवंती. यूथ तेही आमचे वाटू येवन आसा. प्रेज गॉड. धाकटो वॉरियर रियांश, डेन्झिल. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. तुमकां पाटी पळयत काळोख काळोख दिसता. थँक्यू जीसस. आणि राम ऑटो चलयता. मागीर संदीप वो आसा, ब्रदर संदीप आमचे वाटू येता. मागीर आमचे सगळ्यांचे घेवन धाकटे वॉरियर आमचे गुंडम्मा. गुंडम्मा बाय करो बाय करो बाय करो. ओ प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. हालेलुया. ओ पाऊस येवंक स्टार्ट जाला न्ही, जोर पाऊस येवंक स्टार्ट जालेला. आता भितर वारे मारन आसा न्ही, भितर उदय येता, भितर उदय येता, भितर उदय येवन आसा. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. आमी भिजोन आसात. लेट्स गो होली स्पिरीट. भिजोन भिजोन येयात. थँक्यू जीसस. आणि तुमकां पळयत आमी एक जुगाड केला. भितर छत्री ओपन केल्या. ऑटोच्या भितर आमी छत्री ओपन करून बसल्यात. कित्याक म्हणल्यार पाऊस जोर आयला आणि ठीक से पकडो बच्चांनी भिगना चाहिए. आणि छत्री भितर आमी धरल्या. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. भितर छत्री धरून बसल्यात आमी. कित्याक म्हणल्यार मस्त भितर उदय येता. हे हांव भिजता, सायडीक करा इले अशें. प्रेज गॉड. आणि जुगाड केला जाल्यार उदक भितर येता, बट नो वरीज. प्रेज गॉड. सो आज आमी हांगासर आयल्यात. झारखंडांत एक खुटी म्हणले जागो आसा आणि मस्त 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 हळली आसा. पुरे चारी सायडीन रानत रान आसा. आता आमी एंट्री करन आसात ह्या जंगलांत. तुमकां पळयत हांगा एक नाई आसा आणि सायडीक तुमकां पळयत काही घरांत पुरे रानत रान आसात. इतले सुबीत जागो आणि नाईंत आता दगीचो टायम, तशें जावन नाईचे उदक पुरा सुकला. इल्लेशे उदक आसा, बट तुमकां पळयत कितले बरे आणि नितळ उदक आसा ह्या नाईंत. हांगाची मनशां सांगतात पावसाच्या टायमार हे नाई फुल्ल बर नासता. सो अशें एक मस्त हळली विलेज आसा आणि आमकां ह्या जंगलांत ह्या रानांत येयचे जाल्यार तुमकां दिसता की प्रेज गॉड. सो फाटल्यान आसा आमची VIP गाडी. तांतून आमी हळलींत चलतात, जंगलांत रानांत चलतात आणि थंयसर देवाचे उतार प्रगट जाता. प्रेज गॉड. सो येयात म्हज्या वाटू मुखार. हांव तुमकां दाखयता आणि कितले भितर हळली आसा आणि तांची घरां कशीं आसात. फॉलो मी. सो येयात म्हज्या वाटू. तुमकां पळयत हे विलेज आसा. ह्या विलेजींत आमकां मुखार चलोंक आसा. मुखार जंगल आसा. ते जंगल पार करून त्या जंगलाच्याही मुखार आनी एक जंगल आसा. ते पार करून मागीर आमकां आमचे इगर्ज मेळटा. सो मस्तू पयसा 2 घंट्याची वाट आसा. आमी 2 घंटे ऑटोर जर्नी करून चलतात. तुमकां हांगा पळयत ही घरां कशीं आसात. पुरा मड हाऊस, मातीची घरां आसात. पळयत तुमकां हांवें तुमकां दाखयलेलें
ते गेट तशें ते गेट हांगाय आसा आनी पुरा मातीची घरां आसात. मुखारी तुमकां पळय येत तांचे शेड वयले ताका काले म्हणटात म्हाका गोत्तू ना, बट ते कशें आसा तुमकां पळय येत. अशी पुरा हांगा हे पुरा विलेज मस्तू हळली हळली आसा, मस्तू इंटेरियर आनी हांगा पुरी घरां अशीच आसात. येयात म्हज्या वट्टू, हांव तुमकां आनी मुखार दाखयता. हांगाची घरां बारी सुबीत आसात. पळयत तुमकां पुरे विलेज अशींत घरां आसात आनी बरें जाता ह्या घरांत. कितें म्हणल्यार हाच्या भितर तुमकां फॅन ना, लायट ना जाल्यार तुमकां थंड भोगता भितर, बिकॉज मड हावस आसा. प्रेज गॉड. सो येयात म्हज्या वट्टू मुखार आनी मुखार आमकां काले मेळटा, आमी पळया. सो आतां तुमकां म्हज्या फाटल्यान दिसता की तुमकां पळयत हे पुरा येयात म्हज्या फाटल्यान. तुमकां दिसता की हांगा रोडाच्या सायडीक पुरा काले पुरा आनी घालना. तुमकां पळयत ये आसा, ये प्लेस आसा फेमस फॉर जादूटोना. दिस प्लेस इज फेमस फॉर जादूटोना. सो तुमकां पळयत हांगा आतां जावन पुरो तुमकां अशें भोगतालें की आमी तुमकां हे पुरा काल्याक दाखोवन आसात. सो हांव तुमकां सांगूंक अशें येता की जेजू कशें ताच्या शिश्यांक ताच्या वट्टू व्हरून प्रॅक्टिकल दाखयतालो, प्रॅक्टिकल शिकयतालो, तशेंच हांव तुमकां दाखोवंक अशें येता की आमी अल्या प्लेसीचेर येवन आमी कशें प्रॅक्टिकल करतात. सो आमच्या वट्टू आमची वॉरियरां आसात. आजाव रे. आनी ह्या जाग्यार येवन हांव तुमकां शिकोवंक अशें येता. ऑथॉरिटी जेजून आमकां दिला, ती ऑथॉरिटी आमी कशी काण घेत. सैतानाच्या हर एक कार्या वयर लूक 10:19 आमकां सांगला की सैतानाच्या हर एक कार्या वयर ताणें आमकां जैत दिला आनी ताणें आमकां ऑथॉरिटी दिला, ताणें आमकां अधिकार दिला. सो आतां आमी आमची पुरा वॉरियरां मेळोन ह्या जागेक शिराप दिता. आइए हम सब लोग मिलके इस जगह को श्राप देंगे. जेजूच्या नांवान हांव ह्या पुऱ्या ब्लॅक मॅजिकाक शिराप दिता. ह्या सगळ्याक दर्यान वचोन पडा आनी खंयसर तुमचो जागो आसा त्या जागेर वसात. हांव तुमकां शिराप दिता. I curse that spirit of black magic and I command that spirit of black magic, get out from this village in the name of Jesus. Go into that deep dark sea and never ever come back again. In Jesus name, amen, amen, amen. सो ह्या विलेजींत मस्तू ब्लॅक मॅजिक चलता आनी हो जागो आसा ब्लॅक मॅजिक करचो. बट आमकां भियोनची गरज ना, कित्याक म्हणल्यार जेजून आमकां हर एका वायटा वयर, हर एक सैतानाच्या कार्या वयर अधिकार दिला. सो आतां तुमी पळयलें आमी कशे अधिकार काण घेतात. सो तुमी चलतना खंय जर तुमकां पुरा रोड ब्लॅक मॅजिकांनी दिसता जाल्यार शिराप दिया त्या जागेक. जेजून तुमकां ही ऑथॉरिटी दिला. प्रेज गॉड. सो येयात म्हज्या ओटू मुखार आनी आमी पळया आमकां काले मेळटा. ओके. सो फायनली मस्त लॉंग जर्नी करून पुरा जंगल क्रॉस करून जंगल पार करून आमी फायनली आमच्या इगर्जींत पावल्यात. सो येयात म्हज्या फाटल्यान, हांव तुमकां दाखयता आमची इगर्ज खंयसर आमचे रेतीर चलता. हांगा 5 दिसाचे रेतीर दिवंक आमी हांगा आयल्यात आनी इतल्या हळलींत इतल्या जंगला भितर एक बारी सुबीत म्हणले इगर्ज हांगा पाद्र्यापान बांदल्या. जेजूक अर्गां गी इतल्या हळलींत देवाचे उतार दिवंक पाद्र्यापान इगर्ज बांदला. येयात हांव तुमकां आमचे इगर्ज दाखयता. फॉलो मी. सो हे आसा आमच्या इगर्जीचे एंट्रन्स. बारी बरें अशें सुबीत इगर्ज आसा हांगा. तुमकां पळयत इगर्जी भितरच ह्या कंपाउंडा भितरच इगर्जी आसा आनी भुरग्यां खातीर हिंदी मिडियम स्कूलय आसा. सो तुमकां पळयत व्हडले ग्राउंड आसा भुरग्यां खातीर. थंयसर तुमकां ते दिसता ते स्कूल आसा आनी हांगा आमचे इगर्ज आसा. येयात म्हज्या फाटल्यान, हांव तुमकां इगर्ज भितरल्यान दाखयता. फॉलो मी. ये इगर्जीचे एंट्रन्स आसा. हांगा तुमकां मुखार पळयत हांगा मस्तू पयस पयस तावन मस्तू हळली आसा, मस्तू जंगल आसा. तशें हांगा मस्तू पयस पयस तावन भुरगीं येतात. 7 किलोमिटर 8 किलोमिटर चलोवन भुरगीं येतात. हांगा काल आमकां एक मनीस मेळ्ळो, ताचे विलेज हांगा तावन 16 किलोमिटर पयस आसा
आणि ताणें आमकां सांगलें सिस्टर हांगा आमकां येवंक सोर्स ना, तशें फर्स्ट डे म्हाका रेतीराक येवंक जावना, बट सेकंड डे म्हाका कळलें रेतीर बारी बरें चलता, देवाचें उतार मस्तू बरें आसा. तशें जावन हांव आज 16 किलोमिटर चलोन आयलां. ग्रेट हांगाच्या मनशाचें फेथ. म्हाका इतली खुशी जाली गी आयकोन. रियली तांकां देवाच्या उतराची इतली थस्ट आसा गी. 16 किलोमिटर पयस तो हांगासर देवाचें उतार आयकोंक चलोन आयला आनी 16 किलोमिटर पाटी चलोनी गेला आनी आजय तो मनीस आयला आमच्या रेतीराक. वाव, आच्यागीन वरती खुशी कांय ना. तुमकां हांगा पळयत ये हांवें सांगलें तुमकां भुरगीं मस्तू पयस पयस जावन इस्कालाक येतात. 6 किलोमिटर 7 किलोमिटर आनी येवनचे सोर्स ना तांकां, चलोनच ते येयचे. तशें जावन पद्रापान हांगा एक धाकटी रूमां बांदल्यात, म्हणल्यार हॉस्टेल केलां तांच्या खातीर. अशें ल्हानशें धाकटेशें हॉस्टेल केलां. पाटी वचोवची गरज ना, हांगात रावन तांकां बरे तरान पद्राप शिकाप दिवन आसात. ग्रेट पद्रापांचें काम पळोवंक गेल्यार हांगा आमकां पळोवंक मेळटा. प्रेज गॉड. पद्रापांकी हांगा सोर्स ना, बट जाल्यार पद्राप मस्तू बरें काम करन आसात देवाच्या राजा खातीर. थँक्यू जिजस. आतां येयात, हांव तुमकां आमचे इगर्ज दाखयता खंयसर आमचे रेतीर चलता. ये आमचे इगर्ज आसा आनी हांगासर आमचे 5 दिसाचे रेतीर चलता. तुमकां भितर येवयेत. सुबीत इगर्ज पद्रापान बांदला. येयात, तुमकां भितरल्यान इगर्ज पळयत. भितर वचनाचे घोशण चलन आसा. हर एक आमच्या रेतीराक मॉर्निंग अर्दो घंटो आमी पयले वर्ड ऑफ गॉड कन्फेशन वचनाचे घोशण काण घेतात. तशें आमचे वॉरियर आतां घोशणा काण घेवन आसात. मस्त जाण आयल्यात. पळयत भितर तावन तुमकां इगर्ज. ही आमची इगर्ज आसा आनी हांगा वचनाचे घोशण ऑलरेडी चलता. मस्त मनशां आयल्यात, थोडी आयल्यात, थोडी येवन आसात. पयस पयस जावन येतात. तशें तांकां इल्ले टायम लागता हांगा पावंक. चलोन येतात, तांकां सोर्स ना. तशें आतां तुमकां पळयत, थोडी आयल्यात, थोडी ऑन द वे आसात. आतां येयात भायर. जय येसू. आमची धाकटी भुरगीं येवन पावल्यात देवाचे उतार आयकोंक. आतां येयात, हांव तुमकां दाखयता आमच्या रेट्रिटंट्सा खातीर खंयसर आमी रांदप करन आसात. फॉलो मी. सो म्हज्या फाटल्यान तुमकां पळयत आमचे इगर्ज आसा, खंयसर आमचे रेतीर चलता. आनी वो एरिया तुमकां पळयत इगर्जीचे बॅक सायड आसा. फुल जंगल. ओहो, पुरा जंगल आसा आनी तुमकां मस्त ग्रीनरी दिसता जावन पुरो. कित्याक म्हणल्यार 2 दिसां जावन हांगा जोर पावस जाला. देवा करगा दग 40+ 43 टेम्परेचर आहले, बट जेजू आमचो मस्त मोग करता. आज इल्ले दग उणे आसा. हांगा लांकूड पळयत तुमकां. ही लांकूड आमी रांदच्या खातीर यूज करतात. आतां येयात, हांव तुमकां दाखयता हांगाचें किचन. गुंडम्मा हाय बोलो हाय. येयात म्हज्या फाटल्यान. ये पळयत तुमकां. ये आसा हांगाचें किचन. खंयसर आमची वॉरियरां हांगाच्या रेट्रिटंट्सा खातीर बरे रांदप करन आसा. ते काळे करता चावल. अच्छा, चावल पकार आहे. ओके. शीत रेडी करन आसात. आनी तुमकां सांगचें जाल्यार हांगा ह्या इगर्जींत रांदोवंक कोणी नात, बट हांव जेजूक अर्घा दिता म्हाका अशे टीम मेंबर फावो केल्या खातीर. कितें म्हणल्यार आमचे टीम मेंबर आमच्या संगाता आयल्यात आनी तिंत ह्या इगर्जीन येवन हांगाच्या मनशा खातीर रांदप करन आसा. प्रेज गॉड. दे आर रियली ब्लेस्ड. खंयचेय स्वार्थ नासतना तांणी सांगलें सिस्टर हांगा कोणी रांदोंक ना जाल्यार नो वरीज, आमीच रांदतात. आनी म्हाका मस्त खुशी जाली. सो आमचे वॉरियरां हांगा दुसऱ्या इगर्जीन येवन तांच्या खातीर रांदप करन आसात. प्रेज गॉड. भितर येयात म्हज्या वाटू. ओ प्रेज गॉड. थैंक यू जीसस. जय यीशु. और राम क्या चल रहा है? खाना बना रहे हैं. आमचे वॉरियर आसात राम आणि भगवंती. राम जल्मातावन क्रिस्तांव नातलो, बट तो आता देवाचे उतार प्रगट करता आमच्या वाटू. आणि हांगाची सिस्टर आसा
ती आमकां हेल्प करता. मागीर ये भगवंती म्हणले चेडू ये आनी की क्रिस्तांव जावं ना बटाचे काळीज जेजू खातीर मस्त मोगान भरलां. ते जल्मातावन हिंदू फॅमिली म्हज्या बरीत, बट आतां म्हज्या सांगाता विलेज चलता आनी ते देवाचे राज प्रगट करता, देवाचे उतार दिता. भगवंतीचे टेस्टिमनी म्हणल्यार म्हाका सांगेत तुमकां ये चेडू म्हाका मस्त खुशी जाता, हांव हाचे मस्त मोग करता. कित्याक म्हणल्यार हे हिंदू बॅकग्रावंडांतून आनी की हाचे बाप्तिस्मा जावं ना, बट हाका हाताक न्ही पिडा आसली, हाच्या हाताचे नर्व्स न्ही डॅमेज आसले, तशें हाका हात उखलोंक येनातले वयर. बट आतां ताका जेजून इतले बरे गूण केला की एकच स्क्रिप्चर 1 Peter 2:24 त्या स्क्रिप्चर काण घेवन ह्या चेडवान 8 महिने कन्फ्यूज केले आनी आतां तिचे हात बरे जाला, तिका काही प्रॉब्लेम ना त्या हातान, ती पुरा काम करता. तशें तिका इतले देवाच्या उतराची थस्ट मेळला की आमच्या सांगाता हळीन ती येऊन देवाचे राज प्रगट करता. कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद. आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. आणि आजचे आईचे आमचे मेनू असा राईस विथ तुमका पळयत दिसता की गाले हे असा कुंकडा मास. आईचे मेनू राईस विथ चिकन, प्रेज गॉड. सो आज पुऱ्यांक घट्ट खावंक मेळटा, प्रेज गॉड, थँक्यू जिजस. सो हांव पाती येता, तुमकां हे पुरे पळोवन खुशी जाली आसताली. सो मस्त थँक्स तुमकां आनी मेळया नेक्स्ट विलेजींत. ते दळमसर जेजू तुमचो मस्त मोग करता आनी आमी तुमचो मस्त मोग करता. थँक्यू फॅमिली, लव यू ऑल.